आज आमी सकाळच्या नेत्रावळी पंचायती भितर प्रचार करताली। आमी नेत्रावळी भितर बांदवाडा, मार्गवाडा, विचुंद्र्या, मागीर बरगण ह्या सगळे भाग आमी आज कवर केल्ले आसा। आनी आतां आमी नुने येवन महामायेच्या देवळा मुखार म्हऱ्या आमी आमची आजची दिसाची सांगता करता। आयचो दीस जर तो ओवरऑल पळोवपाक गेले जाल्यार लोकांच्या गाठी भेटेन प्रत्येकाचे घरा वता आसतना एक वेगळो उत्साह आनी प्रतिसाद आमकां लोकां कडल्यान मेळटा। आनी लोकां कडल्यान आमकां सांगिल्लें वता की आमी जरी आयली ना, आमकां खबर आसा, आमी व्हिडियोतल्यान पळयता की टायम शॉर्ट आसा, जरी तर तुमी पावली ना तरी पूण आमकां खबर आसा नाल्ल हें चिन्ह आसा आनी ह्या फावटी आमी नाल्लाचेरूच शिक्को मारतली। सो आज सगळें ओवरऑल पळयलें जाल्यार एक वेगळी चळवळ निर्माण जाल्ली आसा आनी 20 तारखेक हाजें उत्तर जें कितें आसा तें भरघोस मतांनी आमकां मेळटलें अशें आमकां दिसता। संतोष, ओवरऑल आयज जे नेत्रावळी पंचायत कवर केल्ली आसा, नुन्या गांवाक आमी ऑलरेडी आतां मातशे रातची 9 हो टायम जाल्लो आसा। सो ह्या मजगतीक तुका कशें दिसता, वातावरण कशें आसा? आयच्या दिसाक आमकां ज्या मनशा कडेन गेले, ज्या गांवां गेले, ज्या घरांक गेले, तांकां आमकां असो रिस्पॉन्स मेळपा लागलो की पयलींच सांगपा लागले की आमी व्हिडियोचेर पळयल्ले आसा, तुमी आनी आमकां कांयच सांगपा नाका, आमी पयलींच ठरयल्लें आसा। त्या खातीर आमकां दिसता की आमी 120% जिखतले। आनी आतां लास्ट आमी नुन्या ह्या गांवाक रावले, भोंवले, त्याच बरोबर आमी नुन्या गांवां भोंवता आसतना थोडोसो रात जाली। आनी आतां आमी प्रचार जवळ जवळ ह्या महामाये देवळा कडेन येतकर प्रचार आमी स्टॉप केल्लो आसा। फाल्यांची आमी यंत्रणा फाल्यां कितें करपाचो ते स्ट्रॅटजी आतां आमी बसून उलयतले। आनीक म्हाका दिसता की जो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा, जो लोकां कडल्यान जो उत्साह मेळटा, त्या प्रमाणे आमी जिखतले 100%। आनी आतां ह्या बारीकशा ह्या कॉर्नर मिटींग जालें ना अशें, पूण आमी जमले। तितूंत भितर आमचे काँग्रेसीचे जितेंद्र बाब आसात, राखीबाई आसा, त्याच बरोबर बाकीचे सिद्धेश आसा, बाकीचे सगळे आमगेले पदाधिकारी आसात, तेन्ना तेंचेय बी हांव आभार मानता। आनीक असोच आमकां मुखावेल जे दोन दीस उरल्यात तेन्ना तुमी आमकां सहकार्य करचें, जेणे करून आमची जी हें जें आसा मिशन जें आसा तें आमी पूर्ण करतले 100%। मातशें ओवरऑल 2 उतरां ओवरऑल सिट्युएशन आयज सकाळी सुरवात केली ते बसून आयज विंगड भागांतले लोक ह्या नेत्रावळी पंचायती आमी फिरलेत। नेत्रावळी पंचायतीचो जो आयज ओवरऑल रिस्पॉन्स पळयलो अशें दिसता की आमी खऱ्या अर्थान नेत्रावळी पंचायती भरपूर आमकां प्लस आहा। आनी हांव खऱ्या अर्थान सबंद नेत्रावळीचे जे ग्रामस्थ हांचे आभार मानता, कारण एक बरो वेलकम, बरें स्वागत तांणी आमचें केल्लें आहा। नुनेचो गांव कंप्लीट करून आयज आमी आमचे प्रचार हिंगा सोंपयता आसतना आतां 9:30 जाल्ले आहात। आनी खऱ्या अर्थान खंय तरी एक लोकांकूय बदल जाय, चेंज जाय अशें दिसून येता। आमचे बरोबर काँग्रेसीचे लोक आहात, गोवा फॉरवर्डाचे लोक आहात, लायक मायंडेड लोक आहात, विंगड पक्षाचे लोक आहात, हे एकत्र येवन एक खंय तरी मुद्दो, एक कितें तरी एक ऑप्टिक्स मुखार दवरून हे लोक मुखार येयल्ले आहात। आनी ते आमचे साध्य करपाक 20 तारखेर लोक नाल्लाचेर शिक्को मारून गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेस पार्टीचो अलायन्स कॅन्डिडेट बाय साइदन्या संतोष गांवकर हांकां भरघोस मतां ही नेत्रावळी पंचायतीन पडटली। आनी डिफरंट लोक आमकां आयज जोडतात आनी जायते ऑर्गनायजेशन येवन मेळटात, जायते क्लब येवन मेळटात, कितें तरी आमचोय तुमकां सपोर्ट आहा, तेंको आहा, पूण ओपनली येवपाक शकना, खंय तरी ह्या मतदारसंघात भिरांत आहा। पूण लोक मताच्या रुपान ही भिरांत व्यक्त करतलेत आनी ह्या भिरांतीचो निशेध करतलेत। संतोष, नुन्या भोंवता आसतना भायलो भितरलो प्रश्न आयज खुबश्या बायलांनी विचारलें की तुमी आमची, आमकां भायलो लोक नाका अशें म्हणटा आसतना तुमकां कितली खुशी दिसता? एक्चुअली आमी हो प्रश्न काडपा नासलो, पूण आयज लोकां कडल्यानच आमकां आयको येता की आमकां भायलो नाका। ह्या उतर आयकता आसतना आमकां आनी तांकां सांगपा पडना की लोकांक ज्ञान आसा, जरी हांगा जरी अशें ठरयलें खंयच्याय पक्षांनी, ह्या फुडें ही मॅसेज वयतली। आयज 22 तारखेर जेन्ना रिजल्ट जातलो तेन्ना कळटलें की बाबा भायलो जावं भितरलो हाडून ह्या लोकांचे थापले जाल्यार लोक एक्सेप्ट करचे ना। हेजे वयल्यान कळटा की लोक शाणे जाल्ले आहा। पयलींचे जे पळय लोक आसले हांगा कोण फातर दवरल्यार सुद्दां निवडून हाडपाक शकता, तशें आयज ना। कारण हे तरणाटे जे भुरगे आसात ते आयज मिडिया माध्यमांतल्यान सगळे पळयतात आनी ते शाणे जाल्ले आसात की ते योग्य तो निर्णय ठरयतले आनी ह्या लोकांक जाणून दाखोवन दितले। सिद्धेश, तुमी जांबावले साकून आयिल्ले आसा, ओवरऑल सांग्याचे बद्दल किंवा जे 5 पंचायती ह्या झेडपी रिवंड हितूंतल्यान निवडून येवपाचे आसा, कितें लोकांची फीडबॅक आसा? पळय आतां आमी 4-5 दीस जाल्यार भोंवता सगळे, तेन्ना आमी घरांतल्यान जेन्ना भोंवता तेन्ना आमकां लोकांचो प्रतिसाद इतलो मेळटा की ते सांगता तुमी आनी येवपाची आमकां गरजूच ना, की आमी ऑलरेडी हांगा सगळें ठरोवन दवरिल्लें आसा कितें करपाचें म्हणटा तें। तेन्ना आमकां 22 ते 23 तारखेर सांजची म्हणल्यार आमकां सगळो रिजल्ट कळटलो, तेन्ना कांयच आमकां लोकांचो इतलो बरो प्रतिसाद मेळटा। सांगपा म्हळ्यार लोक
थोडे आसा ते भिवोन ना, पूण तेंचो रिस्पॉन्स सद्या सगळो बरो आहा आमचे कडेन, कित्याक आमी दोनूय पार्टी एक जावन कॉमन जावन आमी फुडाकार घेतलो आहा आनी लोकांलो प्रतिसाद बरो आहा आनी आमी दोनूय मेळोन 20 तारखेक कितें म्हणटा तें आमी दाखोवन दितले. आसा लोक बरोबर? लोक सगळे बरोबर आहा, पूण थोड्याच्या फाटल्यान आवडटा, कित्याक भिवपा पडटा, थोड्यांक भिवपा पडटात न्हू दादागिरी हय. ओके, सो देव बरी करूं. आसा नेत्रावळीक प्रचार जोरान चालू आसा आनी ह्या मजगतीक गांवच्या लोकांनी पुढाकार घेतला. गोवा फॉरवर्ड पक्षाचा, गोवा फॉरवर्ड पक्षाचा.